ओके. मंत्री बाब, आयज तुमचेर अटॅक जालो, पुलीस स्टेशनार कंप्लेन जाली, कितें अटॅक जालो ना. कितें आसा की आयज हांव झाडां वाडपाचे प्रोग्रामान कामोदेसून आमी 3:30 स्टार्ट केले आनी रेवाडे आमचो प्रोग्राम 4:30 आसलो. सो आमी तो प्रोग्राम तेंच्या कंपाउंडा भितर प्रोग्राम चालू आसलो. थंय पार्किंग वयर आसलें आनी गाडी आमची आसली तेन्ना आमी भायर वचपाक आसलें. सो वयर गौरव बक्षी म्हणटा तो भितर येयलो आनी गाडी मदीं बंद केली. ड्रायव्हर आमचे सांगलें की मातशें तूं फुडें घे, आमी वयता म्हणून. सो तें आयकनासतना हो डायरेक्ट पंचायतीन गेलो आपलें कसलें तें काम घेवन. पंचायत आसलें फंक्शनाक आमच्या बरोबर. तेज्या उपरांत आमच्या PSOन सांगलें ताका तो गाडी काड, आमी वयता म्हणून. परत एकदां सांगलें गाडी काड, आमी वयता म्हणून. सर ताका मारो तूं मोटें उलयता, म्हणजे नांव कितें तें हांवें आपलें नांव रोवन पुरो. तर आनी कितें येयलें म्हणून हांवें आमच्या बरोबर कितें चलया रे म्हणटा कितें आर्ग्युमेंटाक बसता आनी हांव वचून गाडयेन बसलो. तर वचा पर्यंत गाडयेन बसून म्हाजो व्हिडियो काडूं लागलो आनी आमी उठून तशेंच गेले. आमी रावूंक ना आनी हांवें कांय उलोवंक ना तेजे कडेन. सो बाय द टायम PSOचें कितें आसा, कितेंय जालें जाल्यार तेंच्यांनी कंट्रोलाक सांगचें आसता. तेणें कंट्रोलाक सांगलें अशें अशें जालां, अशें अशें गाडी बंद जालें. कंट्रोल पुलीस लोकल घेता की ताका विचारपाक पुलीस स्टेशनार आसलें. पुलीस स्टेशन आसलें तेन्ना हो थंय गाडी बी सोडला आनी कितें करता. बाय द टायम ताका डायरेक्ट तेणें आमच्या OSDचो एक नंबर घेतलो. OSD आमचो आहा तो पणजी. त्या OSD नंबर घेतलो आनी आपूण म्हाजो तो पर्यंत कांय जावना. हांवूय म्हापसा BJP मिटिंगेक गेलो आमचे डिस्ट्रिक्टाचे. ताणें ताका आमचे फोन करून सांगलें आय एम कंपनीचो मनीस, आय एम रिलेटेड टू PM प्रायम मिनिस्टर ऑफीस, आय एम रिलेटेड टू प्रेसिडेंट ऑफीस. आनी हें रिकॉर्डिंग आहा न्हू, आतां तें रिकॉर्डिंग पुलिशेन इन्वेस्टिगेशन काडपाचें. सो मागीर म्हाका तेणें फोन केलो अशें अशें जालें कितें अशें अशें जालें. तो म्हाजो प्रायम मिनिस्टर प्रेसिडेंटाचें आपलें ऑफीस बी आसा. मागीर तें आमी कितें सांगलें की थंय आसा जाल्यार केस रजिस्टर जावन दी तेजी न्ही. आतां एक गोश्ट आहा, तूं आमची गांवची रेवाड्या गांवची पंचायत झाडां वाडोवन सगळे आमचेच लोक. तुज्या वांगडा कॉन्ट्रेडिक्ट करूंक आमकां थंय कित्याक गरज. आमचें कॉन्ट्रेडिक्ट केल्यार आमचें थंय भुरग्यांक फाटीं फुडें कितें केलें जाल्यार तें म्हाजेरूच आरोप येतलो. सो तेजेर आर्ग्युमेंट करिनासतना हांव सरळ गाडयेन वचून भायर सरलो. इतकेंच. पूण हो मागीर थंय गाडी सो लागलो आनी कितें पुलीस स्टेशनार. आतां पुलिसेचें काम आमचे OSD कंप्लेंट दिल्या पळय. आतां ते कितें एक्शन घेता तें पुलिसेचेर आहा. कारण हे दिल्ली आसूं खंयचें आसूं तुमी येवन हांगा येवन जाल्ले जाता. आनी म्हाज्या म्हायती प्रमाणे हो जे भायले लोक प्रॉपर्टी घेता तेजे लायसनींग ऑथॉरिटी म्हणून अशें गोंयांत काम करता. तेंचो असो एक आरोप आसा की तांकां तुमी धमकी बीन दिली, थ्रेटन केलें. मोबायल सुरवात पासून तेज्या हातीन आहा. आर्ग्युमेंटाचो प्रश्नच येवंक ना. आनी तो सोबून हांव ते 4 काय 5 मिनटां प्रोग्राम सोंपोवन जेन्ना गाडयेन बसता तेन्ना टोटल 4-5 मिनटां तेणें रिकॉर्डिंग केलो. सो तेजेरूच गावता आरोप करपाचो प्रश्न येना. तेंचो एक आरोप आसलो की तुमी मदीं गाडी घेतली आनी गाडी काडिना जाली ताका लागून आर्ग्युमेंट जाले. न्ही कशें म्हाजी गाडी जी पळय आहा ती डेड एंड आहा. फुडें रस्तो ना. रेवाड्या पंचायतीन तूं वयरसून येयलें न्हू भितूर रोड तेज्या सकयल गेलो काय ना आमी गाडी घातली काय ना तें डेड एंड. तेड्या मुखार पार्किंग आहा. सो ताका कितें जालें तें आमचे डेड एंड आमी काय वचों तेणें फाटीं फुडें घेवपाचें आमी सायडीन घेवपाचो सोंपलो तो विशय न्हू. पूण तोवूय विशय ना. गाडी सुटले फंक्शन जालें आमी गेले. प्रॉब्लम खंय तूं अरे आतां तूं हांव थंयचो रिप्रेझेंटेटीव लोक आमचे आनी आमच्या फुड्यान तूं अशें अशें मोटें उलयलें जाल्यार आमच्या लोकांची सेक्युरिटी कितें आमच्या हरकित्याक अशें केलें जाल्यार मागीर प्रश्न तो. आनी वयल्यान तूं मागीर आमच्या OSDक फोन करता आनी तूं सांगता कितें की आपूण प्रायम मिनिस्टर ऑफिसाक टच आहा, आपूण प्रेसिडेंटच्या ऑफिसाक टच आहा. म्हणजे तुमी खंयच्या ऑफिसाक टच आसा कितें करपाक न्हू. सो तो फोन करून सांगपाक कितें सोदतालो, धमकी दिवंक सोदतालो तुमकां जावं कितें करपाक? ना म्हाका फोन करूंक ना. म्हाका OSDक कितें सांगपाक सोदतालो तुमच्या? तो OSDक बारीक बारीक खूब सांगलें. OSDक तेणें सरळ सांगलें न्हू आपले खंयचे कंपनीक आहा, आपूण प्रायम मिनिस्टर ऑफिसाक अटॅच आहा, रिलेटेड आहा, प्रेसिडेंट ऑफिसाक रिलेटेड आहा. म्हणजे हे मोठे नांवां घेतले की तूं हांगा सकयल पयस रावात तुमी. तेंच्यांनी आनी एक आरोप केलो की तुमचे जे अंगरक्षक आसा पळय तेंच्यांनी बंदुकीची धाक दाखोवन भिवपाचो आसलें न्हू. लोक सगळे पळयताले आसले तेचे. आमचेच लोक झाडां व्हरोंक गेल्ले. तेणें तो काडिना म्हणटा हांवें काडटलो म्हणटा आनी हांव ताका घेवन भायर सरलो. तो बंदूक काडपाचो प्रश्न ना. लक्षान येयला आनी बंदूक तो काडलो जाय तर तितके म्हणजे जे लोक पर्पज येता मुद्दम कितें करता तो फोन चालूच आसता.
तुमचो कसो रिपोर्टरांचो फोन लायव्ह आसता तसो तेंचो फोन चालूच आसता तें रिकॉर्डिंग केलां न्हू हांव फंक्शनाक भायर तें रिकॉर्डिंग तें काडली तें काडटलें हांगा फंक्शन जालें हांव भायर सरलो तेका घेतलो भायर सरलो थंयसून तेका रिकॉर्डिंग केलां हांव कितें करता आमी कांय करना तें उलोवपी ना रे पूण तो आतां आपल्या सरकाराक कितें सांगतलो आनी तेज्या कडेन कितें करपाक आमकां संबंद कितें येता तुमच्या आतां कितें डिमांड आसा काय अशें तुम्ही आता कंप्लेंट ते सी तो कोण हांव नाका पूण योग्य तरेन असल्यान पब्लीक आतां सपोज घे हांव एक मिनिस्टर म्हणून गेलो आनी बस स्टँडार आनी खंयसर कितें जालें येस कितें तरी बाबा डायव्हर्ज आहा आतां आमच्या थंय गांवांत आमचें फंक्शन जालें सोंपलें की हांव गाडयेन वचून बसता सोंपता मरे विशय तेजो आनी आमकां संबंद कितें तो कितें पंचायतीन काम मागयलें तेणें एंट्री करपाक कितें आहा तें कितें घेवपाक तेजे पंचायत लूक आवट तें म्हाका कांयच संबंद ना न्हू आनी पंचायत आहा भितूर आनी आमी आहा भायर कंपाउंडा एकूण जे कितें घटना घडली तितूनसून बक्षी कोणाचो ताका अरेस्ट करचो अशी तुमची डिमांड आसा नाही कायद्याक कितें आहा तें करूंक जाय जेन्ना एक मिनिस्टर गव्हर्मेंटान आसलेल्या ऑफिसाक हे पद्दतीन सांगप म्हणजे सर्वसामान्य लोकांक म्हणजे पंचायत लेवलार किंवा बाकी बारीक बारीक गव्हर्मेंट ऑफिसराक कशे पद्दतीन कितें सांगता आनी कशें तांकां ट्रीट करता हो हांव सांगूंक शकना केन्ना हांव स्वता बरी कंट्रोवर्सी कोणा कडेन करिना आनी म्हाका इच्छाय ना आनी म्हाज्या फुड्यान म्हाज्या बरोबर म्हाज्या PSO बरोबर बॉडीगार्डा बरोबर अशी वागणूक केली तरी सुद्दां हांव ताका रिक्वेस्ट चलया आमी तूं कांय घेवन बसनाका चलया आनी आमी गाडयेनूय बसले वचपाकूय येयले तुमकां ते फोटोय धाडटा हांव तुमकां कितें दिसता कितें योग्य कारवाय तुमच्या कडसून जावंक जाय म्हाजे कडून कायद्यान कितें आहा तें सांगूंक जाय सी हांव म्हाजें डिमांड करपाचो प्रश्न येना जे कायद्याक कितें बसता तेजे वागणुके प्रमाणे आनी जे रिकॉर्डिंग तेजे मोबायल आहा त्या प्रमाणे ते करपाकूच जाय आता ही कंप्लेंट फक्त तुमचेर केल्या ते जरी केल्या दोगांचेर सी कंप्लेंट कोणाचेर कोणी करूं शकता पूण आतां ऑफिशियल मोबायला वयलो प्रूफ एकामेका कडेन आसतलो न्हू तेजो आतां तेणें जे रिकॉर्डिंग केलां तें घेवपाचें पुलिसांनी आनी आमच्या भुरग्या बरोबर जे आमच्या OSD बरोबर आनी PSO बरोबर कितें संभाशण केलां तेवूय काडपाचें आनी तो निर्णायक सो पुलिसांनी कारवाय करूंक जाय हां